तलवारी तलवारी आदलोन पडयेतून हातांत हात धरल्यार हल्लो तकलेरी फातर उडोवन धांवयेतून केसांत पाकली मारल्यार हल्लो कुर्डी पातयेनी राखून वरच्याक दोळ्यांचेर चलता हल्लो लोकांची हक्का लुटूंक हांकां अधिकार कोणे दिल्लो न्याय कळीत नासल्या तांकां पोलीसगिरी सोबिल्लो द्वेषाची भाशणां गाजोवन भोवयेतून मोगाचे उतार सांगल्यार हल्लो रक्ताची काळजां रस्त्यार फोडयेतून बियर आपरूप साकल्यार हल्लो नेसना सोमार राखून वरच्याक कुडीचेर चलता हल्लो लोकांची हक्का लुटूंक हांकां अधिकार कोणे दिल्लो न्याय कळीत नासल्या तांकां पोलीसगिरी सोबिल्लो लोकांची हक्का लुटूंक हांकां अधिकार कोणे दिल्लो न्याय कळीत नासल्या तांकां पोलीसगिरी सोबिल्लो मस्त बरी जाली स्टोरी मस्त बरी आसा आनी मस्त फील जालें मस्त थँक्यू बरें सुपर बरें जालां सक्कड बरें जालां स्टोरी सक्कड एक टू झेड एक्टिंग आनी बरें बरें जालां सक्कड फॅमिली समेत पळोवचें पिक्चर हें बरें जालां इमोशनल जावन मस्त बरें आसा बरें जालें फिल्म बरें आसलें तर आनी मस्त शिकोवन मेळटा आमकां एक संवसारी बाप या पळय एका कुटुंबा खातीर कितलो सॅक्रिफायस करता तो सॅक्रिफायस लिपोवन आसता तें दाखयना तो कितलो ताजो मोल तें म्हळ्यार मस्त इमोशनल जालें बारी बरी आहली मुवी बरें जालें एक्टींग आनी सगळ्यांचें बरें जालां आनी बारी बरी आहली मुवी मस्त बरी आसली मुवी आनी हांव चिंता कोंकणींत फर्स्ट टायम म्हळ्यार कोंकणीचे मुवी येदोळ केल्ल्यो बऱ्यो आसल्यो पूण हांव चिंता एकदम हार्ट टचिंग मस्त बरी आसली मुवी आनी सगळ्यांनी बरें केलां पुरो आर्टिस्टांनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स मुवी बरी जाली पिस्सां बरी जाली मुवी बरी जाली खुशी जाली आनी पाद्र्या बासो रोल रियली मस्त हें म्हणटात म्हळ्यार बारी सगळ्या वरनी म्हाका लायक जालो पाद्र्या बासो रोल आनी तांणी आमकां एक शिकवण दिली म्हणयत म्हळ्यार तातूंत बरी मॅसेज तांणी दिली बरें जालें सगळ्यांचें बारी बरें जालें बारी बरी दिसली नेल्लो म्हळ्यार कॉमेडी कंपनी पूण पयले पटी दोळ्यांत दुकां हाडिल्ली नेल्लोर आमच्या पूण खंडीत नेल्लो तुज्या ह्या प्रयत्नाक मस्त आभारी जावन आसा आनी अर्ली मुवी हांव मस्त वर्सां न्हू राखून आसलो आमच्या कोंकणींत अर्ली एक मुवी येवन दी म्हणून नेल्लो हॅट्स ऑफ यू नेल्लो अर्ले मुवी करूंक तुवें देर केल्या तुका मस्त थँक्स नस्त खंडी सगळ्यांनी पळोवची जाली मुवी एक बरी मॅसेज दिवची मुवी थँक्यू ऑल थिएटरांतून भायर येतना सांगूंक केल्ले एक्सपर्टिकस पूण सिनेमाटोग्राफी बरी जाल्या डायरेक्शन बरें प्रत्येक जावन सगळ्यांचें एक्टींग बरें हांव कोणाचें नांवां काडिना पूण अब्राहमान आनी तें चेडूआचें एक्टींग हिरोईन जाल्लें जास्मीन तांचें नटन म्हाका चड पसंद जालें कोंकणींत एक विशेश जावन वेगळोच एक विशय आपडला जायत्या कुटुंबांक लक्ष जातलो म्हणून म्हाका भोगता आनी आमच्या लोकांनी आमच्या सिनेमाक सपोर्ट करी जाय म्हणून हांव सगळें बरें मागतां हें फिल्म 100 दिसां प्रचड पडद्याचेर आसूं दी अशें बरें मागून यशस्वी आशेता देव बरें करूं अपूर्बायेचें फिल्म माय डियर फादर हांवें चिंतलें दुसरें आनी हांवें पळयलें अपूर्बायेचें वेगवेगळ्या रितीन तांणी तांचे सगळ्यांचे कलाकारांनी केलेले अभिनय आनी ते हर एक संगती आमकां मस्त रितीन मैसवल्यो एक अपूर्बायेचें फिल्म हांव चिंतलो कोंकणी फिल्म
हे न्ही केवळ कोंकणींत आनी विविध भासांनी हें जर तर फिल्म प्रसार जालें जाल्यार सर्व लोक पळोवंक अवकाश तो हातूंत बरी नीत हातूंत आसा. आनीक हांव सांगचें जाल्यार एक एवॉर्ड मेळचें तसलें एवॉर्डाक फावो जाल्लें फिल्म हांव चिंतां. आनी ह्या रितीन हांव नेल्लू पेरमनूर आनी टीम सगळ्यांक अपुर्बायाचें नटन आनी हे सगळ्यांनी पळोवचें जाय जाल्यार फिल्म कांयच हातूंत उणें पडना. आमी बसल्ल्यांक कांयच आमकां वेळ गेल्लो कळोना न्ही. हांव आनीक अशेंच सांगचें रियल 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 फादर आमचो नेल्लू रियल फादर ग्रेट फादर. थँक्यू. म्हाका मुवी बरी लागली. हांव इंग्लिशान उलोवंक आशिल्लो. Okay, so I'm a big movie buff and I loved this movie. I loved the cinematography. I loved the songs of the movie. And above and all, what the role of a father is. Spiritual father, God our father, and the role of a dad in a person's life. How much of value it holds. That has come across very beautifully. And of course the end, what the moral of the story is, that was the surprise package of the movie. And a wonderful message, very much needed in today's day and age. And it took us back in time. The modern world that we are living in has made us forget about greenery and the slowness of time, walking through those, going through the streams and walking on those roads, going by cycle, living in those olden houses. The true soul of Mangalore was captured in this movie. And I am a big fan of Uncle Dennis. And that is why I have come here today. Really loved the movie. बरे झाले मूवी. फर्स्ट पार्ट पळयतना भारी संतोष भोगलो. सेकंड पार्ट पळयतना मस्त बेजार हांगा एक बापी जावन आमी कशें आसा जाय म्हणून आमकां दाखोवन दिता. दोळ्यांनी दुकां येतात असले फिल्म कुटुंबा समेत पळय जाय म्हणून म्हजी कालती विनंती. नेल्लू पेरमनूर आनी तांच्या टिमाक हांव सभेच घेवन येता. देव बरें करूं म्हणटा. काल्याक आतांच्या भुरग्यांक आनी आतांच्या आवय बापायक संबंद समासाना मोबायलार आसता चडावत. एक फिल्म पळय जाय म्हूण म्हजी खालती विनंती तुमचे लागीं. भोव बरी एक मुवी आमकां स्पेशली क्रिस्तांव लोकांक नेल्लू पेरमनूर आनी एक काडल्या कोंकणी उरोवचें आनी एक ताचे तोनी बरी मेसेज आमकां दिल्या. आमकां फादर म्हणून टायटल आयकत आसतना अशें बघता की धार्मीक पाद्र्यापा विशयांत आसूंक पुरो म्हणून. पूण आमी हाचे भितर चिंता पाटयलें तर एक बापायचो पात्र समाजान कसलो सगळ्या लोकांनी येवन पळयचे जाल्ले तशेले फिल्म मात्र न्ही. हें आतां क्रिस्तांव लोकांक मात्र पळोवंक जाता म्हणलें एक म्हळ्यार कोंकणी कोणाक समजता तांकां मात पळोवंक जाता. पूण आनीक दुसऱ्या भासांनी तर हिंदी इंग्लीश कन्नडांत नेल्लू पेरमनूरांनी काडलें तर सगळे लोकांनी येवन पळोवंक साध्य जातलें. आनी खंडीत नेल्लू पेरमनूर हे उंचल्या हंताक पावतले आनी खंडीत एका पिक्चराचे एक व्हडले हिरो फादरच जातात म्हणून सांगेत म्हणून हांव चिंता. देव बरें करूं. ग्रेट मूवी. डिडंट एक्सपेक्टेड टू टर्न आउट सो गुड. लायक कोंकणी मूवी सांगतना अशें बरें इतलें बरें आसा सांगून चिंतून हाडलें. आनी नेल्लू अंकल इतलें बरें मूवी हाडला. तुमी सगळ्यांनी पळयचें म्हूण आशेता. थँक्यू. बरें जाला पिक्चर. मनशान एक फावटी पळोवचें दिसता कित्याक म्हळ्यार हांगा धन दिरवें दुडू मेन न्ही. एक फावटी पळयल्यार तुमी संवसारांत वचूंक शकतात. बरी जाल्या मुवी आनी ही बरी मुवी कोंकणींत येवंक म्हूण आशेता. आनी नेल्लू पेरमनूर ताच्या पंगडाक सर बरें मागता. देव बरें करूं. हे पिक्चर बारी तृप्तीदायक सोबीत सगळ्यांनी बरें करून एक्ट केलां. पुरा तरेचे वस्तू ह्या पिक्चरांत आसले. एक सोबीत कोंकणी पिक्चर नेल्लू पेरमनूर आतां सगळ्या ताच्या पंगडान केलां. बारी इमोशनल जालें. तातूंत पुरा संगती आसात कारण ते एका बऱ्या पिक्चरांत कळले पुरा संगती आसात ते पुरा संगती आशिल्ले. चडाव जावन ताचे टायटल माय डियर फादर एक बापूय जावन एक आदर्श बापायचें एक बारी चित्रण आमच्या कॅनविनान दाखयल्लें. तें बारी म्हाका मनाक लागलें. ताका जोगतें जावन तशें आमच्या कोंकणी समाजींत कुटुंबां कशें आसा जंय आनी समाजींत आदर्श जावन कशें एक फादर या बापूय जावन आदर्श बापूय जावन कशें जियेत. कितले कश्ट आसल्यार
कितल्या मोगान भुरग्यांक वाडयलें तें म्हाका भारी एक इमोशनल जावन हांव ताचें एटॅच जालें. दोन दुकां हांवें देवलीं म्हज्या दोळ्यांत हांव तांकां हांव शाबासकी फटयता चेपे उखलता आनी हाका बरें एक प्रशस्ती ह्या एवॉर्ड मेळोवन दी म्हूण हांव मागतां. बरें येयलां पिक्चर. इल्लें डिफरंट कॉन्सेप्ट पदां लिरिक्स आनी म्युजीक जावन दी या ताळो बरें बरें आसलें. कॉन्सेप्ट इल्लो बरो आसलो. सोशल थोडे प्रॉब्लम्स एड्रेस केल्यात. प्रकृतीचें संरक्षण, प्रकृतीक आमी करचो अत्याचार, ताका कशें आमी आमच्या लेकार समाकरीत म्हणलें इश्यूज आमचो एड्रेस केल्यात. म्हाका पिक्चर बरें लागलें. सर्वांक बरें मागता. पिंतूर भारी बऱ्या रितीन आयला. माय डियर फादर having multiple themes, both family life, religion and also about the nature. Very bari ritin ayla. Lot of things to reflect, understand, and I would like to appreciate all the members who have done excellent acting plus all the nature. I think we need to save nature, save people and love everyone. Also the people who are challenged, something beautiful. I think we need to love them, we need to take care of them. Thank you, all the best. Movie बरी आली. ॲक्टिंग बरें सगळ्यांनी बरें ॲक्टिंग बरें करून केला. लोकेशन्स, सिनेमेटोग्राफी, विज्युअल सगळें बरें आहलें. क्लायमॅक्स बरें आहलें. खुशी जाली मुवी. अशेंच मुखार आनी बरी मुवी येवन दी म्हणून बरें मागता. मस्त बरें जाला. एका सुत्रान सांगचें जाल्यार येया आनी पळया म्हणचे हर एक ल्हान आनी व्हड कॅरेक्टर इतलो सुबीत करून तांणी एक्ट केला. एक्टींग म्हणून सांगूंक जायना तें जियेल्यात ते हर एका पात्रान ते जियेल्यात आनी भोवशा टायम ट्रॅवल केल्ले बरी पाटी वचून आमी तें टायम ट्रॅवल केल्ले बरी जाला. देखून येया आनी पळया. येया. मूवी मस्त बरें जालां. आमी कालेगे माय डियर फादर म्हणचे आमी धार्मीक जिणी म्हूण चिंतून आयल्या पूण हांगा कळ्ळें आमकां रियल स्टोरी काले म्हूण बारी बरें जालें. सुपर सकट एक्टरांचें बरें जालां एक्टींग. थँक्यू. नेल्लू पेरमनूर हाच्या लिखणेंतावन उदेल्ले माय डियर पिंतूर बरे समाजीक एक बरो संदेश ताणें दिला आमकां. मात्र न्ही एक 25 वर्सां आदलें एक उगडास म्हाका आयलो कित्याक तें नेसाण जावं दी ती व्हेहिकलां जावं दी आनी तांतले लोकेशन जावं दी म्हाका बरें पसंद जालें. आनी हर एक कलाकारांनी तांचें नटन भोव बऱ्या रितीन केलां. थोडे पयले कलाकार जावन आसले म्हळ्यार पयले फावटी तांणी एक्ट केल्लें जाल्यारय तांणी बरें करून एक्ट केलां. तातूंत म्हज्या कुटुंबांतल्या दोग सांदे आसले म्हजी आवय आनी म्हजो भाव ते पयले फावटी तांणी अभिनय करचे भोव बरें केलां. आनी अखेरीक एक बरो संदेश दिला भरवोसो केदींच निराश करिना म्हणलें. खंडीत अखेरीक म्हाका एक तराचे भावकथा भोगली त्या भुरग्यांक पळयतना समाजेन खंडीत जावन ती भुरगीं आमकां निराश करिनात. हे पिंतूर तुमी पळया आनी हेरांकी पळोवंक आपूण हाडा. थोड्या तेंपादी कार्मेल कॅफेंत जीत पिन रॉच म्हळ्यार परिसरा विशयंत थोडे मस्त एक माहिती दिल्ली आनी हांवें फिल्म पळयल्या उपरांत आमचे नेल्लू साहेबान अजाप केला. पूण आज ताणें दिल्लो हे संदेश ते म्हाका काल म्हणचे म्हूण सांगून अर्थ जायना पूण बारी व्हडली जागृती उठयल्या आनी हें फिल्म सेंच्युरी मारून दी म्हणून हांव अशेंच. आमच्या समाजांत एक बापूय ताच्या जिवानांत कितलें दूख आसल्यार तो मुखार मस्त संतोष दाखयता, आसोन आसता, खुशालाय दाखयता. ताच्या जिवानांत कसलें दूख आसा म्हणून तो खंडीत तो दाखयना. आतांच्या युवा जनांक आनी भुरग्यांक ह्या फिल्मांतावन एक बरो संदेश मेळटा. तशेंच आमच्या समाजांत बल्ब आसात म्हणून आमकां ताणें दाखोवन दिला आनी आमच्या समाजा भोंवरी कितें घडटा ह्या फिल्मां द्वारे आमकां समजोवंक मेळटा. आनी हें फिल्म युवा जनांक आनी भुरग्यांक जाता तितलें आकर्शण करीचें म्हणून म्हजी विनंती. कोंकणींत असली एक मुवी खातीर हांव राखून आसली आनी फायनली अर्ली एक मुवी आयला. फस्ट एंड फॉरमोस्ट आमच्या नेल्लू बाबाक आनी सगळ्या आमच्या माय डियर फादराच्या टिमाक फस्ट ऑफ ऑल हांव एक व्हडलो सलाम म्हणूंक आशें येता. कित्याक हो एक कॉन्सेप्ट इल्लो स्लो म्हणून बगूंक पुरो पूण सर्गीच्या फादराक एका धार्मीक फादराक तशेंच एका आमच्या फादराक म्हळ्यार आमच्या बापायक ह्या तेनी फादरांक सांगाता हाडन
प्रकृती आमची कशी आवय बरी वा एका बापाय बरी आमकां कशें पळोवन खाण घेता म्हणल्यार एक बऱ्यांतलो बरो संदेश तुमी दिला आनी असलें फिल्म हर एकल्या आमच्या लोकांक पळयचेच प्रकृतीचो आमी कसो मोग करीचे आमच्या थोडी पिडी काम जाता की म्हूण सांगल्यार ह्या प्रकृती आमी नाश करता हाचे वरवीं आमच्या कुटुंबांनी पाड जाता देखून माय डियर फादराक परत एक फावटी सलाम म्हणटा आसतना दयाकन आमच्या विक्षकांनी आमचे कोण मनशां पळोवन आसात म्हाका पळोवन आसात तुमचे लागीं हांव एकच विनंती करची येया असल्या एका फिल्माक आमी पाठिंबो दिवया आनीक एक बरी रिट्रीट जाल्ल्या बरी म्हाका 2.5 घंटे हांगासर बसले तुमी खंयची रिट्रीट करीचे म्हणना जेजू न्हू बायबलांत कितें सांगलां तें ह्या मुवींत हांगा आमकां मानाक आमच्या नाटवोवच्या बरी हर एक डायलॉग तुमकां एक नियाळ जावच्या बरी ह्या मुवीन दिला म्हणल्याक हांव भोव संतोशान ह्या मुवीच्या थिएटर जावन आज भायर येयला सडावता इमोशनल जायना बट ती निमाणी सीन कोणाच्या एक खंयच्या काले म्हणटात पातोर काळजाच्या मनशाच्या काळजी कोडोवन येताली एक सीन हांगासर आसा देखून येया मुवी पळया हांकां सपोर्ट करया असं सांग देव बरें करूं.